वेलकम टू इन द लाईफ ऑफ रॅम मॅग्नेटो. आज एक व्हिडिओ शूटिंग करून काढलो. आमच्या चेडे बरं पावसा भिजून चंडी भायर रसून आयल्यात. थोड्यांचे वस्तूर पाटीक चिटकाला आणि थोड्यांचे गाण डीक जस्ट किडिंग. आता पाऊस रावलो. वे टू द लोकेशन आमचें ते इताल. आता फर्स्ट सीन जळारी सापचे. आय मीन जळाऱ्यांक साबोंक सोडचे. हांगा एकलो म्हाका पळोवन मिशा भितर आसत्या. मिशो सोमा पुटोनान मात्र. आता मेजर डायलॉग मिस ऍक्शन ते ओढणार रे मुझ्या अंगात 500 लिटर उदक आहे. In between जळारी attacks followed by shooting glimpses. थोडं बेटी एकच पेटी येऊन इल्ले डिस्कशन. ताच्या मागीर शूटिंग जावन आनी जळाऱ्यांक इल्लें ब्लड डोनेट करून आमी सीधा घरा पाटी येयल्या. तितल्यार काणका बा थँक फॉर वॉचिंग. दे बरें करूं.